सांगपाचें म्हणल्यार आयज आमी सीएम सराक मेळपाक गेल्ले आनी तुमकां खबर आसा ऑल गोवा लेवलाचेर जो इश्यू आसा जे आमचे फिशरमॅनाचो जो इश्यू आसा तो भरपूर गाजलेलो आसा आनी तुमकां खबर आसा ही मालपय बोट्यो ज्यो येतात त्यो आमच्या जुरिडिक्शन येता आनी ताका लागूनच हे आमचे भाव सगळे आमचे हे फिशरमॅन भाव जे म्हाका म्हणपाक लागले आमकां सीएमा कडेन मातशें अपॉयंटमेंट घे कितें आमचो जो प्रॉब्लम आसा तो सॉल्व जावपाक जाय ताका लागून हांवें म्हणलें बाबा आमी जाता ते भशेन हांव सीएमा कडेन डिस्कस करून आमी आयज आमकां सीएमान सरान आमकां अपॉयंटमेंट दिलो आनी आयज आमचें भरपूर आमचें डिस्कशन जालें तुमकां भाजचें कितें तें सांगता तुमकां खबर आसा जे आमचे फिशरमॅन जे आमचे इतल्यो ज्यो भायल्यो बोटी ज्यो कर्नाटकाच्यो ज्यो महाराष्ट्राच्यो बोट्यो ज्यो येता मालपय ज्यो बोटी येता त्यो आमचे गांवची जे आमचे एरियान घेवन ते आमचे नुस्तें मारून व्हरता ताका लागून आमच्या ह्या फिशरमॅनाक भरपूर प्रॉब्लम जाता आयज आमकां सीएमान बरें एक उतर दिल्लें आसा आनी डायरेक्शन बी फिशर डायरेक्टरान आमचो तसोच आमचो फिशर नीलकंठ हार्वेकर सर आहलो हेंचेय भितर आमचें डिस्कशन आनी फिशर डायरेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा जाता तितले बेगीन ज्यो बोट्यो आमचे जे जुरिडिक्शन येता ताका ताबडतोब एरेस्ट करचें आनी ताका 10 लाख देखून ताका फायन घालचें म्हणून सीएमान ऑलरेडी सांगला बाकीचे उलयले आमचो पयली बाब आसा ते तुमकां सांगतले ते आतां आमचे सीएमान सांगला ते भशेन सरान सांगला ते भशेन म्हाका दिसना जे आयज कितें डायरेक्ट सांगलां आनी सगळे ते आमचे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसलेलें आनी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी हें तो डायरेक्शन म्हाका दिसता हे डायरेक्शन दिला ते प्रमाणे आमचे जे फिशरमॅनाचे हें प्रॉब्लम बाबा आज आमचो कोर्तालीचो MLA बाबान आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक सीएमा बोरे आपून वयले आनी सीएमा बोरे सीएम सर आमगे MLA फिशरी मिनिस्टर आनी फिशरी डायरेक्टर हे मिटिंगीक हाजीर आसली सीएमान डायरेक्ट स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिल्या इवन SP DSP आमची जी फोन केला ह्यो बोट्यो आयकोय आनी आमगे दोयऱ्यान दिसती पडपा नाय जोरी तर त्यो बोट्यो आयकोय दोयऱ्यान दिसती पड्यो तांकां 10 लाख फायन मार म्हणून सांगिला आनी तांकां सांगलां स्ट्रिक्टली दवर आनी त्यो बोट्यो सीज कर म्हणून सो हांव काळजानसून सीएमा आमचे MLA बाबाक आनी फिशरी मिनिस्टराक आमचे नुस्तेकार बा नांवान काळजानसान देव बरें कर म्हणटा कित्याक आमी तांकां एक पिरियड दिल्लो हे म्हयन्या 1 तारखे मदीं काम जायना जाल्यार आमी आनी कितेंय जाल्यार करपाक चिंत्ताले सो आमगेले देवा कृपेन सीएमान काम केलें म्हूण हांव सीएमाकूय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा लास्ट टायम तुवें तांकां कितें गव्हर्मेंटा कडेन स्पीड बोटूच ना ते कशें जाता बोटी जाय जाल्यार आपूण दिता सीएमान डायरेक्ट SP आनी डिप्युटी फिशर डायरेक्टरा सांगला सद्या आमकोळे बोट ना तुमी बोट जात तितू बेगीन हायर कराय आमी डिपार्टमेंटांतल्यान पयशे दितले आनी मागीर बोटीचो बंदोबस्त करतले म्हणून सो म्हाका दिसता तेय बी ते आमची जी खरें सांगिल्लें तें आमी आयकलां सारकें मरे डायरेक्शन दिला सगळे कडेन क्लियर केला सगळे आसलेले तें बसून सीएमान कितें सांगलां जोरी तर आमकां कोणा कडेन बोट नाय जाल्यार गो बाबा पेलेगे बोट उजार कर ना जाल्यार वयच्या फिशरमॅनागे बोट उजार कर आनी फिशरी डायरेक्टराकूय एज वेल एज फिशरी मिनिस्टराकूय SP DYSP सगळे तेणें फोन मारून आमचे मुखार डायरेक्शन दिलां बाबा तांकां 10 लाख तुवें फायन घालची हे आतां आमगेले जे कर्नाटका वा महाराष्ट्रा येताय ते बोट्यो ताका अमके नॉटिकल मायल तांकां डीप फिशींग कोत्तात कोण दी आमकां कांय प्रॉब्लम ना बट आमगेले जुडिशियनाक जे येताय न्हू बोट्यो तांकां डायरेक्शन दिला जे आमको जोरी तर आमगे गव्हर्मेंटाक बोट नाय तेंच्यानी फिशरमॅनागे स्पीड बोट्यो उजार करूं जाता आनी वी वील पे फॉर इट सीएमान एश्युरन्स न्हू सीएमान डायरेक्शन दिला एश्युरन्स म्हणजे आपण चिंता सांगता ते आनी कांय ना डायरेक्ट फोन आमचे मुखल्या मान तेणें सांगला अमके 10 लाख फायन आनी स्ट्रिक्ट डायरेक्शन दिला आतां ह्यो बोट्यो येताय त्यो आमगेले सारके चोय आमी फिशरमॅन ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमगेले कॉन्ट्रिब्युशन फॉर द गव्हर्मेंट GDP भरपूर आहा आनी हे आतां हे पाटी GDP आमगे कॉन्ट्रिब्युशन देंवला अमकी पर्सेंटेज खातीर देंवल्या कित्याक गो आमकां नुस्तें मारपाक जे हारलोले ते ना आतां नुस्त्या दर्याक आतां ताल्ली देखून न्हू आतां आमी सदांच नुस्तें वचपी पयले नुस्तें वचपी आमी सगळे नुस्तें वचपी ताल्ले सायज कितें ती जाण तूं येदी बोटां येदी जाल्यार पयलीं ताल्ली कितें मेळटाली व्हडली आतां ती ताल्ली आमी रावंड देखून मारता जाल्यार आमी सोडटाय ती ताल्ली कित्याक ती ताल्ली व्हडली जाय न्ही म्हूण
आतां बुल ट्रॉलिंग कोण येता न्हू बुल ट्रॉलिंग म्हळ्यार जाय जाणां वच जाण गोंयची लोकां खबर आसना बुल ट्रॉलिंग म्हळ्यार कितें तें बुल ट्रॉलिंग म्हळ्यार हाय स्पीड जे इंजीन आसता न्हू 2 बोट्यो आनी एक दर तूं एक फिशींग नेट म्हणटाय तेका जे मॉस्किटो नेट आसा न्हय ते फाटल्या बांदताय ते दोनूय बोट्यो आनी जी च्याव तूं चाडणे सारकी चाडना ते भाशेन चाडीत येताय ते आनी ते सारकी एरिया फूल कवर करताय तितून ते बारीक ताल्ली जावं ना बारीक नुस्तें जावं ते आनी किल्लोवपाक शकना सो आमकां ट्रेडिशनल जे फिशरमॅन आहाय ताका आनी कांय मेळना हेजे वयल्यान सो आतां आमगेले पात्रांव आमगेले गोंयचे स्पेशलिटी कितें हुंय वच जेवणाची फिश करी रायस जरी तर फिशू ना आमी करी आनी रायस हांवें कितें करतले सो वी हॅव एक्सप्लेन टू द CM आनी पयली बाबान स्ट्रेट फॉरवर्ड कितें आहा तें आमगे काम आहा तें आनी CMान सेकंड थॉट देखून येयलो ना तेणें डायरेक्ट सांगला डन म्हणो लागलो तुमगे वतर आनी सगळे आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा आमगे गोंयकार म्हणो लागलो आमकां लोकांक हे त्या भायले पडलो ना म्हणलो आमकां गोंयकाराक प्रोटेक्ट करपाक आपणागे काय तो कोण म्हण डायरेक्ट डायरेक्शन दिले सो ते एश्युरन्स बी कांय ना आतां डायरेक्शन दिला डायरेक्ट